26वा आयतार लोकगणतीच्या पुस्तकावेल्या वाचप। त्या दिसांनी सर्वेश्वर कुपान देऊन आयलो आणि मोजीसा कडे उलयलो। उपरांत ताची सवे आत्मो आसलो, तांतलो थोडो काढून ताणें 70 जाणट्यांक दिलो। तांचेर आत्मो देवलो तेन्ना तांणी संदेश दिलो, पूण उपरांत तांणी आनीक संदेश दिलो ना। दोग मनीस पेण्या मैदानार रावलेले, एकल्याचे नांव येलदाद, दुसऱ्याचे मेदाद। तांचेरूय आत्मो देवलो। जरूय ते तंबूशी वचूंक नासले, तरी नेमलेल्या मोदें तांची नांवां आसली। तांणी पेण्या मैदानार संदेश दिवंक सुरू केलें। एक तरणाटो ही खबर मुजीसाक सांगूंक गेलो। ताणें म्हणलें, पळय येलदाद आनी मेदाद पेण्या मैदानार संदेश दितात। तेन्ना भुरगेपणार तावन मुजीसाचो सेवक आसलो तो नुनाचो पूत जोसुवे अशें म्हणूंक लागलो, म्हज्या दुनिया मुजीसा हांकां मना कर। पूण मुजीसान ताका जबाब दिलो, म्हजे पासत तूं निर्डुकाय करताय? सर्वेश्वराची सगळी परजा प्रवाद्यांची जाल्ली जाल्यार आनी सर्वेश्वरान तांचे भितर आपलो आत्मो घालो जाल्यार हांव कितलो खोशी? देवाचें उतोरें, देवाची व्हड उपकार। जबाब, सर्वेश्वराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोश। सर्वेश्वराची समोर चोर बरी जिवाची घोटाय। सर्वेश्वराचे नेम सदांच खरे, नेणट्यांची जाणवाय। जबाब, सर्वेश्वराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोश। सर्वेश्वराची भक्ती भोव पवित्र, सदा तपाची। सर्वेश्वराचे निर्णय सताचे, सगळे नितीचे। जबाब, सर्वेश्वराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोश। देखून तांतल्यान तुज्या सेवकाक मेळता जाणवाय आनी तांकां पाळो दिवंक तो व्हड इनाम जोडटा। पूण आपल्या सगळ्या चुकीचो कोणाक उळोक आसत, नेणारपणी केल्ल्यो म्हज्यो चुकी म्हाका भोगोस। जबाब, सर्वेश्वराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोश। आनी तुज्या सेवकांक गोरवी जावंक दिव नाकाय, गोरवाक म्हजेर अधिकार चलोवंक निर्मू नाकाय। तेन्ना हांव गुन्यावा विण चलतलो, वडा पातकांतलो मेकळो जातलो। जबाब, सर्वेश्वराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोश। बाकीहून जाकोबाचे चिटी वेले वाचप। बाबा भयणीनू, आतां तुमकां गिरेस्तांक सांगता, तुमचेर येवचे आसात ते हाल उपरोद्यांक लागून विलाप आनी रुदोन करात। तुमच्यो गिरेस्कायो कुसल्यात, तुमची नेसना सांडशेन खाल्यात, तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक कलम लागल्या आनी ही तांची कलम तुमचेर आळ गोवाय दितली आनी उज्या पुरी तुमचे मांस खातली। सोंपूंक पावल्यात तसल्या निमाण्या दिसाक तुमी गिरेस्कायो पुंजयतल्यात। तुमच्या शेताची लुवणी केल्या त्या वावराड्यांक तुमी मजुरी दिवंक ना, ती आतां तुमचेर आड बॉब मारता आनी ताच्या हाल वयल्यांचो साथ दलबाराच्या कानार पडला। ह्या संवसारांत तुमची जिवीत सुस्त आनी कामसाराचें जालां, पिडापीड दिवन तुमी मातल्यात। निरपराध्यांचेर फोंडमोर मांडून तुमी तांकां जिवेशी मारलो आनी तुमचेर आड बोळ करूंक ना। देवाचे उतोरें, देवाचे व्हड उपकार। सर्वेश्वराक जय जय। सोमया तुजे उतोर सोत, सोता वरवीं आमकां संस्कार लेली कर। सर्वेश्वराक जय। मार्कू पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जुवान उलोवन जेजू म्हणलें, गुरुजी, आमचो पाटलाव करिना तसल्या एका मनशाक तुज्या नांवान देंवचार काडटना आमी देखलो आनी ताका आमी मना केलो। पूण जेजून म्हणलें, ताका मना करूं नाकान, कित्याक म्हज्या नांवान विजमीत करीत आनी रोखडोच म्हजेर वायट उलयतसो कोणूच ना। तर आमचेर आड ना, तो आमच्या भागा आसा। हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमी क्रिस्ताची म्हूण कोणूय तुमकां एक पात्र भर उदक पियोंक दीत जाल्यार ताची मजुरी ताका अंतरची ना। पूण बाबार धरतल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्याक कोणूच वायट देख दीत जाल्यार
गाडू ओडता तसले एक दातेचे पेड ताच्या गळ्याक बांधून ताका दर्यान बुडयल्यार अदीक बरे जाते। आणि तुजो हात तुका पातकाचो सुयेक जायत बी तो कातरून रोडोय। दोन हात आसून हेमकोंडान पालोना तसल्या उज्यान वेच्या परस लुंडो जावन जिवितान भितर सरल्यार तुका अदीक बरें। आनी तुजो पांय तुका पातकाचो सुयेक जायत बी तो कातर। दोन पांय आसून हेमकोंडान तुका उडयल्या परस तोंटो जावन साशण्याच्या जिवितान भितर सरल्यार तुका अदीक बरें। आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सुयेक जायत बी तो उमटून भायर उडय। दोन दोळे आसून हेमकोंडान तुका उडयलेल्या परस एक दोळो आसतना देवाच्या राज्यान भितर सरूंक तुका अदीक बरें। तो हेमकोंडान तांचो किडो मरोन मरोना आनी उजो केन्नाच पालवना। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता।